नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सविता बर्वे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी तिनूय सेवा दळांच्या मुखेल्या वांगडा बसका घेतली. भारताचे राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित डोवालूय हे बसकेक हाजीर आशिल्ले. भारतान पाकिस्ताना आड केल्ल्या कारवायेच्या फाटभुंयेर ही बसका जाली. इतले मजगतीं भारत आनी पाकिस्तानान बेगोबेग लश्करी कारवाय थारावपाचो निर्णय घेतला, अशी माहिती भारताचे विदेश सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी दिल्या. पाकिस्तानाचे लश्करी कारवाय महासंचालकांनी आयज दनपारा झुजाबंदीचे आव्हान केले. दोनूय वटांनी चर्चा जाल्या उपरांत झुजाबंदी विशीं निर्णय घेतलो. केंद्र सरकारान सगळ्या प्रसार माध्यमांनी सामुदायिक जागृताय मोहिमेखेरीज हेर कार्यावळींनी नागरी संरक्षण हवाई हल्ल्याचे शिटकावणी सायरनाच्या आवाजाचो वापर टाळपाचो सल्लो जारी केला. सायरनाचो नेमान वापर केल्ल्यान हवाई हल्ल्याच्या सायरनाविशीं नागरिकांची संवेदनशीलता उणी जावपाची शक्यताय आसा आनी प्रत्यक्ष हवाई हल्ल्या वेळार नागरिकांक ती एक नित्याची गजाल म्हूण गैरसमज जावं येता, अशें घर मंत्रालयान आपल्या निवेदनात म्हळां. भारत आनी पाकिस्तान मजगतीं तणावाच्या फाटभुंयेर विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. एस. जयशंकर हांणी आयज अमेरिकेचे विदेश सचिव मार्को रुबियो वांगडा भासाभास केली. भारताचो दिश्टिकोन सदांच संयमाचो आनी जापसालदारपणाचो आसा, अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टात डॉ. जयशंकर हांणी सांगलें. भारताच्या प्रभावी प्रतिसादाक लागून निराश जाल्लो पाकिस्तान आपले जाल्ले लुकसाण लिपोवपा खातीर डिजिटल माध्यमांचेर चुकीची म्हायती पातळोवपाक लागला. देखून ह्या कठीण काळात नागरिकांनी जतनाय घेवची आनी चुकीची म्हायतीची PIB फॅक्ट चेक संकेतथळावरवीं खात्री करची. तशेंच भारतीय संरक्षण दळां आनी सद्याचे परिस्थिती विशीं खंयची म्हायती व्हॉट्सअप क्रमांक 8799711259 वा सोशल मिडिया @pib.gov.in ह्या इमेलाचेर धाडपाचें आवाहन केंद्र सरकारान केलां. पाकिस्तान सातत्यान करीत आशिल्ल्या घुसखोरी आनी ड्रोन हल्ल्याक भारतान प्रभावीपणान प्रत्युत्तर दिलां. आयज नवी दिल्लीत जाल्ल्या खाशेल्या पत्रकार परिशदेत भारतीय वायू दळाच्या विमानांनी हवेंतल्यान जमनीचेर शस्त्रांचो उपेग करून पाकिस्तानांतली तंत्रीक मुळावी बांदावळ, नियंत्रण केंद्रां, रडार सुवाती आनी शस्त्र भांडाराचेर हल्लो करून नश्ट केल्ल्याची म्हायती विदेश सचिव विक्रम मिस्त्री, कर्नल सोफिया कुरेशी, विंग कमांडर व्योमिका सिंग हांणी दिली. ते खातीर तांणी आयज नवी दिल्लीत पत्रकार परिशद घेतिल्ली. पाकिस्तानान आयज सकाळीं भूज, पठाणकोट, उधमपूर, श्रीनगर आनी अवंतीपोरा वाठारांतल्या भलायकी केंद्र, शाळा, हवाई आनी लश्करी तळ आनी नागरी वस्तुकांचेर परतून एक फावट ड्रोन हल्लो करपाचो यत्न केलो. भारतीय लश्करान प्रभावीपणान हे हल्ले निश्क्रीय केले, अशी माहिती कर्नल कुरेशी हांणी दिली. तशेंच भारतीय हवाई दळाचे सिरताल केंद्र नश्ट केल्ल्याचो पाकिस्तानान केल्लो दावो पुरायपणान चुकीचो आसा आनी केंद्र पुराय क्षमतेन काम करता, अशें तिणें सांगलें. मजगतीं पाकिस्तानान शीम वाठारांत केल्ल्या फारपेटीत राजारीचो अतिरिक्त जिल्लो आयुक्त राजकुमार थापा सयत 2 नागरिकांक मरण आयिल्ल्याची म्हायती विदेश सचिव विक्रम मिस्री हांणी दिली. इतले मजगतीं भारतान ऑपरेशन सिंदूर खाला केल्ल्या कारवायेत पाकिस्तानांतल्या जैश-ए मोहम्मद आनी लश्कर-ए-तैयबाच्या 5 आतंकवाद्यांक मरण आयलें, अशें अधिकृत सुत्रांनी सांगलां. शाश्वत उदरगत ध्येय 2030 प्रमाण भारतात आवय आनी भुरग्यांच्या मरणाचें प्रमाण सातत्यान उणें जायत आसा, अशें रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडियान जारी केल्ल्या अहवालांत सांगलां. अहवाला प्रमाण देशात दर लाख भुरग्यांच्या जन्मा फाटल्यान आवयच्या मरणाचें प्रमाण 130 इतलें आशिल्लें तें आतां 93 मेरेन देंवलां. तशेंच 2014 वर्सा भुरग्यांचो मृत्यू दर 1000 जल्मा फाटल्यान 39 आशिल्लो तो 2021 वर्सा उणो जावन 27 इतलो जाला. भारतान अफगाणिस्तानाचेर क्षेपणास्त्र हल्लो केलो असो पाकिस्तानान केल्लो आरोप अफगाणिस्तानान खरपणान न्हयकारला. अफगाण संरक्षण मंत्रालयाचे प्रवक्ते इनायतुल्ला ख्वारिमझी हांणी अफगाण खबरां माध्यमांक सांगलें की ह्या दाव्यांत तथ्य ना. कर्नाटकचे राज्यपाल थावरचंद गेहलोत हांणी बायलां सशक्तीकरण आनी गांवगिऱ्या वाठाराच्या उदरगतीत आपमजत गटांच्या म्हत्वाच्या भुमिकेचेर भर दिलो. आयज बंगळुरांत नवोदय आपमजत गटाच्या रुप्या महोत्सवी सुवाळ्यात ते उलयताले. दिल्ली विमानतळार आयज वट्ट 60 विमानसेवा रद्द केल्यात. हातूंत 30 देशी जाल्यार 30 आंतरराष्ट्रीय विमानांचो आस्पाव आसा. प्रवाशांनी अद्यावत
उडाणाची आणि पर्यायी प्रवास वेवस्थेविषयी म्हायती खातीर विमान कंपन्यांकडेन संपर्क करपाचो सल्लो दिला. भारतीय हवामान खात्यान आयज वायव्य मध्य आणि उदंत भारतात वादळी वारे आणि जोगला सयत पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.